बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 16 पहिली वळू Psalm 16 verse 1. म्हाका सांबाळ देवा, हांव तुका शरणा येतां. मगचनो आमी पास्का काळार पास्काच्या आठवड्यांत आसां आनी आज आमी एक नवो म्हयनो एप्रिलाचो म्हयनो सुरू करता. आयच्या ह्या नव्या दिसा आमी सर्व सांगाता मेळोन सुम्याक आराधन करूंक सांगाता. जमले हांव आसा ताचे समोर येवया, ताका शरणा येवया आनी ताका लागीं सरोन ताका आराधन करून आमी गावया. गीत आमच्या देवी गायना बुकांत 829 पेज 34. तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास. तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. यीशुआ यीशुआ तेरे पास आता हूँ. तेरे पास आता हूँ वही समय यीशु तेरे पास तुझे लागी येता. तेरे पास आता हूँ तो कारदान करता यीशु
तेरे तुका शरणां येता तेरे पास आता ओ यीशु यीशु तेरे पास सुमयाक आमी आराधन करन आसा ह्या पास्कांच्या आठवड्यांत आमी आसा एक नवो म्हयनो एप्रिलाचो म्हयनो आमी सुरू केलो आज समयार आमकां सुरू करूंक फावो केला आज त्या समयाक आमी आराधन करता आसतना ताची स्तुती आमी करया तो आमचें दायज तो आमचें सर्वस्व जावन आसा कीर्तन 16:8 वोळ तावन 11 वोळ आमी काडया Psalm 16 verses 8 to 11 म्हजे उपरांत तुमी म्हणा सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना हांव केदींच हालचो ना देखून म्हजें काळीज उल्लासता देखून म्हजें काळीज उल्लासता म्हजो आत्मो संतोसता म्हजो आत्मो संतोसता म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशेव घेता म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशेव घेता कित्याक तूं म्हजो आत्मो कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सोडचो नाय पाताळांत सोडचो नाय तुज्या भक्ताक फोण पळोवंक दिवचो नाय फोण पळोवंक दिवचो नाय तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय तुजे मुखार म्हाका मेळटली तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सूख एक बोर आमचे दोळे धांप्या सर्वेस्परा थंय आमकां संकट मेळटा सर्वेस्पर आमचें दायज तोच आमचें संरक्षण आमचो संतोष आमचो उल्हास आमची शांती आमचें समाधान आमचो विशेव आमचें जिवीत आनी आमकां ससनाचें जिवीत दिल्लो हय ताच्या पुता जेजूक दान हे संवसारी दान ताका कुर्सार मरोंक सोडलें तरी आमचे खातीर तो जिवन जाला त्या जिवन जेजूची आमी स्तुती करया त्या जिवन जेजू थंय आमची दिश्ट आमी घाल्या ताचे थंय संतोष पावया त्या जिवन जेजूक अर्घां दिवन आमी हें गीत गावया जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता सोडवणेच्या कुंवारा तळी पडून संतोषान आमी गावया जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता सोडवणेच्या कुंवारा काळो पातासो निवाळलेल्या जय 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 क्रिस्ता जय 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 क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता सोडवणेच्या कुंवारा काळो पातासो निवारलेल्या जय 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 क्रिस्ता जय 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 क्रिस्ता हय समयांक जय जयकार करया ताची स्तुती करया आमचे खातीर कुर्सार तो मेलो तरी कुर्सार तो उरलो ना फोंडांत उरलो ना बघा तिसऱ्या दिसा जिवन जालो आमकां जय सोन दिलें एक नवो बरोवस ताणें आमकां दिलो आमचें सर्वस्व जावन आसा त्या समयाक निरंतर अर्घां दिवया स्तुती करया ताची स्तुती कर ताचे थंय संतोष पावया उल्हास पावया कुर्सार मोरोन जीवी दिला जय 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 क्रिस्ता जीवित आमचे नवे जय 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 क्रिस्ता कुर्सार
खुर्सार मोरो जिवी दिलाय जय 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 क्रिस्ता जीवितांचे नवे जय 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 क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता सोडवोनच्या कुवरा काळोख पतासो निवारलेल्या जय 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 क्रिस्ता जय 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 क्रिस्ता वैसा आगुस्तीन म्हणटा आम्ही पास्करची पडजा हालेलुया आमचे गायन जावन आसा सुमयात आम्ही सदां संतोष पावस हर एक वेळा आनी घडये आनी ह्या काळार प्रत्येक तरान पास्का काळार आमी आसा पुनर्जीवनपणाचो संतोष आनी उल्हास तुमी आमचे थंय धाडटा आमकां दिता सुमयात संतोष पावया एका मोनान काळजान ताची स्तुती कर ताचे थंय उल्हास सोन ताची महिमा आमी परगडया जीवन मुझे समर्पिता जय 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 क्रिस्ता जीवन मुझे नंदन कर जय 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 क्रिस्ता जीवन मुझे समर्पिता जीवन मुझे समर्पिता जय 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 क्रिस्ता जीवन मुझे नंदन कर जय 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 क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता सोडवोनच्या कुवरा काळो पतासो निवारलेल्या जय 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 क्रिस्ता जय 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 क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता सोडवोनच्या कुवरा काळो पतासो निवारलेल्या जय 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 क्रिस्ता जय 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 क्रिस्ता जय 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 क्रिस्ता जय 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 आम्ही स्तुती करूया समयाची हालेलुया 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 समया आमचे खातीर पुनर्जीवंत जाल्ल्या जैत जोड दिल्या आमचे जिवीत नवें केलें एक नवो बरवसो आमकां दिल्या हालेलुया हालेलुया जय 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 क्रिस्ता ओय मगाळ भोवनो आनी भयणीनो पस्का काळार आमी आसा समयांचे सुतय जिवंत जे सुतय आमी संतोष पावता सागोस्तीन आमकां म्हणटा आमी पास्काची परजा आनी हालेलुया आमचें गायन वी आर इस्टर पीपल हालेलुया इज आवर सॉंग आनी आमी पळयता मोगाळ भाव आनी भयणी ह्या हप्त्यांत नियाळटा पुनर्जीवन जेजू सबारांक दिश्टी पडटा सबारांक म्हळ्यार ताका वळखूंच्या ताचेर पातयेंनी दवरलेल्या तसो पटलाव केल्ल्या स्त्रियांक आयच्या वंजलान आमी नियाळटा स्त्रियांक दिश्टी पडलो मातेवस वंजला 20:8 नेमां आनी उतरां ती आनी तातूंत 9वी वळ आनी पुनर्जीवन जेजू सिसांक वा स्त्रियांक आतां दिश्टी पडटना एक विशेष कृपा दिता तो म्हणटा समाधान तुमकां शांती तुमकां पुनर्जीवन जेजूचें व्हडतें देणें जावन आसा समाधान वा शांती आनी तें जेजून बसयल्लें जो सोंजला 14, 20 आनी 7 वळ समाधान हांव तुमकां दितां मुझें समाधान हांव तुमकां दितां संवसार असलें समाधान
दिवंकूच सकना. वय मगाळ भोवनो आनी भयणीनो, आमी सर्वां समाधान आसता. आमकां सर्वांक शांती जाय. थोडे बडी आमच्या जिवितांत आमी म्हणटा नेंगे कितें इल्लें सोडून जातना, तर्क जातना, झगडीं जातना, लीव मी इन पीस. म्हाका इल्लेशें शांतीन समाधानेन रावोंक सोड म्हणटा. म्हळ्यार तें संवसारी रिती प्रकार म्हळ्यार आमकां करकरे नाकात, आमकां विराराय नाका, आमकां कॉन्फ्लिक्ट्स नाकात. इंग्लिशान आमी म्हणटा absence ऑफ समथींग. समाधान तसलें न्ही, संवसारी रिती प्रकाराचें समाधान न्ही. म्हळ्यार आमच्या जिवितांत वा कितेंय तर्क नात, वा पिडा, वा कश्ट नात, वा कितेंय समस्या नात म्हणून न्ही. तें संवसारी रिती प्रकार जालें. पूण पुनर्जीवन जेजून दिवचें समाधान, तें ती शांती आनी ती कृपा कसली. मगाळ भावा आनी भयणी, इट इज दी प्रेझन्स ऑफ द लॉर्ड. इट इज नॉट दी absence. वा हे कितेंय ना म्हणलो विशय न्ही. बघार जेजूचें हजारपण जिवन, जेजूचें हजारपण भोगचें जावन आसा. एका रितीर शांती वा समाधान आसचें. कितेंय आसूं आमच्या जिवितांत, कसली परिस्थिती आसूं, पूण पुनर्जीवन जेजू तें आमी आसां. एक संबंध आमचो आसा, तर सुमी हो जीवन जेजू आमकां समाधान दिता, शांती दिता. देखून शांती आमी जाणां वा समाधान आमी जाणां पवित्र आत्म्याचें देणें न्ही. मगार पवित्र आत्म्याचें फळ जावन आसा. पवित्र आत्म्याची देणी आमी देवा कडेन मागल्यार देव आमकां दिता खंय. पूण पवित्र आत्म्याचें फळ आमी मागल्यार मेळना, पूण आमी देवा थंय संबंध आसा करतना मेळटा. जीवन जेजू त्या संबंधांत आमकां मेळचीं फळां, आनी तातूंत एक समाधान. पवित्र आत्म्याचीं 12 फळां आसात. आमी सुरू करता गलातियांचें पत्र 5:22 आनी 23 वळ. अंजलान आमकां 9 मेळटात. मोग, संतोष आनी समाधान. मोग, संतोष, समाधान. देखून पुनर्जीवन जेजूचें व्हड तें देणें जावन आसा. शांती तुमकां, समाधान तुमकां म्हणून. आनी हें जेजूच्या संबंधांत आमी आसतना मेळटा. जेजू समय आमी वेळ करतना आराधनांत, मागण्यांत, आनी अशें ताचें तें आमचो संबंध आमी रुथा करतना, ह्या संबंधांत आमी जियेतना, वाडतना आमकां पुनर्जीवन जेजू दिता. तर आज आमी ह्या समाधाना खातीर मागया, शांती खातीर मागया. आयच्या काळार जायते हे देवा जेजूचें विशेशतेने पुनर्जीवन जेजून जोड दिल्लें. खुर्सार ताच्या बलिदाना मुखार ताणें समाधान आसा केल्लें. बापा थंय आमकां राजी केल्लें. हें देणें जेजून मात्र आमकां दिवीत. देखून हांवें मागी जाय आमी एक घडीभर आमचे दोळे धांपया, थंयच आमी आशिवया, मागया. सगळ्या संवसारा खातीर आज खंय झुजां आसात, झगडीं आसात. रशिया, युक्रेन आनी इस्रायल, पॅलेस्तीन, साऊथ सुडान, आमच्या भारतांत, खंय मणिपुरांत आज कश्टोंची बाबीन आमकां समाधान जाय, शांती जाय. आतां मुखल्या दिसांनी आमकां एलिसांव आसा. ह्याच म्हयन्यांत आतां एप्रिलांत आमच्या नेंगी भारतांत एप्रील, मे आनी जुनांत रिजल्ट. एलिसांवा खातीर मागया शांती समाधानाचें एलिसांव जावं. सर पुनर्जीवन जेजू कितें आसा ना समाधान हाडता तसल्या सक्त्योक पयस करूं म्हणून विशेष कृपेन आमकां बरूं, हर एक वोट करच्या व्यक्तीक बरूं म्हणून. आनी अशें ते समाधानाचें शांतीचें राज आमच्या देशांत, गांवांत स्थापन जावं, बरो सरकार, बरे फुडारी आमकां मेळो म्हणून आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत समाधान जाय, आमच्या संबंधान समाधान जाय, आमकां आमच्या काळजांत समाधान जाय, हर एकल्याच्या. देखून मगाळ भावा आनी भयणी, ह्या घडी आमी मागया. आमी गीत गायता E58 पेज 142. कर म्हाका सुमया तुजें शांती साधन. पुनर्जीवन जेजूचें शांती समाधान वळो म्हणून विविध गांवांनी, देशांनी, आमच्या गांवांत, कुटुंबांनी आमी सदैव आमी मागया. कर म्हाका सुमया तुजें शांती साधन.
कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे धनिया जाऊं एक स्तुति गायन कर म्हाका सुमिया तुझे शांति साधन जीवन मुझे धनिया जाऊं एक स्तुति गायन वय सगळो द्वेष आनी मसोर गे झगडी पयस वचो दुखयली सगळी राजी जा म्हणून खंय दुबाव आसा थंय बावट बरवसो जीव आसा म्हणून हे सगळे उपकार तो पुनर्जीवन जेसू आमकां मी कोणा खातीर मागता हांव तांकां लाभो म्हणून आमी मागया द्वेष मोसोर आसा थंय मोगा संदेश हाडूं दुखयलेल्यांक हांवें मोगसाले मोगान दिवं तूं भाव आसा थंय पावट जिवो दवरूं आयला सुमिया उपकार हे सर मागोंक कर म्हाका सुमिया तुझे शांति साधन जीवन मुझे धनिया जाऊं एक स्तुति गायन वय मोगाळ सुमिया तुका बडयता वास वार जनांनी रास जाल्लें कंगाल जाल्लीं देस्पोर जाल्लें काळोखांत अंधकारांत आसचीं सुमिया दुखान बुडोवन गेलीं समय सांग विविध नाना कारणाक लागून सुमिया स्पस्कच्या आठवड्यांत आमी आसा तुवें सगळें सोसून खुर्सार तें सगळें सुमिया व्हांवोवन त्या खुर्सार उरनासतना फोंडांत उरनासतना जैत व्हरून आमकां तुवें जैत जोड दिला हे सुमिया आ समय दिसताना तुजेर दिश्ट घालूंक तुजेर पातयेवंक एक बरो संबंद तुजें तें आसा करूंक बावडटस आनी त्या बावडटान सुमिया मुखार वचूं शांती समाधान सुडका भलायकी सकट जोडूंक फावो कर सुमिया समय सांग आमी बडयता ह्या घडये आमचे कडेन कोणें मागणें विचारलां तांचे खातीर आमी मागता सुमिया आशिर्वादीत कर तुज्या कृपेन बर शांतीन समाधानान बर पळय सुमिया तूं हें करूंक शकताय वी प्रे लॉर्ड इन युअर नेम चिनयेन निरासलेल्या परवशाचें किर्ण साम अंधकारांत आसलेल्या उजवाड तुजो फांकोंक दुखान बुडलेल्यांक संतोष हांवें जोड दिवंक आयला सुमिया उपकार हे सर मागोंक कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे धनिया जाऊं एक स्तुति गायन वय मागया आमी विविध गरजो आमचे बडयत आसतना विविध राष्ट्रांच्यो संवसाराच्यो बडयत आसतना पवित्र सभे खातीर मागया विविध यासकां खातीर धार्मीक भाव भयणी मिशनरी खातीर आमच्या ह्या मंदिरा खातीर दैविक खातीर मंदिर ह्या म्हयन्यांत विशेष रितीऱ्यो आसात पळय आमकां पास्काची रितीर आसा पयल्या हप्त्यांत आसा मागीर इंग्लिशांत रितीर आसा दुसऱ्या हप्त्यांत आनी उपरांत आमकां भुरग्यांची रितीर आसा एप्रिलाच्या 11 तारीख सांजेर 4 वरां तावन 13 तारीख सांजेर 4 वरां पर्यंत 2 दिसांची विशेष रितीर भुरग्यांक आनी उपरांत आमकां अशी विविध रितीऱ्यो कन्नडांत रितीर आसा आनी ताचे नंतर टिकी जॉर्ज आनी तांचो पंगडा तावन कन्नडांत विशेष रितीर आसा त्या खातीर आमी मागया आनी ह्या म्हयन्यान कुटुंबाच्यो रितीऱ्यो आसात मेयाच्या 19 तारखे तावन आयतार संजेर तावन 23 तारखे पर्यंत ब्रदर प्रकाश आनी पंगड आनी आमी सांगाता मेळोन कुटुंबाची रितीर चलयतले हांव ताचे उपरांत सिस्टर विमला
जेजूचे घाई आसली ती सिस्टर, तेचे सगळे आनी एक भयण, अशें तीर इंग्लीश आनी कन्नडांत असो तर्जुमो आसा. 20/7, 20/8, 20/9 आनी 30 मेयाची 27, 28, 29, 30 मेयांत 4 दिसांचे कुटुंबाचें संमेलन, फॅमिली कन्वेन्शन आसा. सगल्यो रित्यो ह्या रजेच्या दिसांनी आसल्यो ह्या मंदिरांत आनी विविध आमची योजना कामां सगळीं भेटोवन आमी मागया. सुमयाक सांगया, कर म्हाका सुमया तुजे शांती सदां. कर म्हाका सुमया तुझे शांती साधन, जीवन मुझे धनिया जाऊं एक स्तुति गायन. कर म्हाका सुमया तुझे शांती साधन, जीवन मुझे धनिया जाऊं एक स्तुति गाय. स्तुति कर मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. सुमया ojciec पुनर्जीवन सालोय जास्त तुझ्या पुनर्जीवनाच्या सक्ते आमकां आशीर्वादित कर. हरी एक आमची मागणी तेस आशीर्वादित कर. सर भाव भयणी कष्टा संकष्टान पिडेन वायटान ऋणान आसल्यांक आशीर्वादित कर. आमची घरां आमचे जाग्याचे समस्या इतर संबंधाचे समस्या सुमया सकळ तुझ्या कृपेन सुमया ते सगळे सुमया सुडका दे सुडवोन दे. तुझी शांती समाधान तुवें जोडून दिल्ली पुनर्जीवन जेसू तुवें दिवची. आमच्या घरांनी वळोवन दे, कुटुंबांनी वळोवन दे, आमच्या संबंधान वळोवन दे. होय सुमया आमच्या काळजांनी आसूं, आमच्या राष्ट्रांत मोकळयली सवान विशेष कृपा या आमच्या मंदिरान विविध रित्यो आनी हरये कृपे बरीत आशीर्वादित कर. हालेलुया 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 हालेलुया. सुमया thank you Lord, bless us, heal us, deliver us, sanctify us. Hallelujah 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 Lord, thank you Lord. आमी आतां विविध गरजां खातीर मागया. जी त्या सवांगच रायल्यान त्या सवां खातीर आमी मागया. जल्म दिवस आचरण करतात डॅरन डिसोजा मुंबय, 86th बर्थडे सेलेस्टिन लुईस अंधेरी ईस्ट, सिरिल पिंटो अल्लिपादे आंजलोर. तशेंच 25th बर्थडे रॉस्टन मेरियन लुईस भटकाळ हांकां आमी जल्माची शुभाशय पाठवून तांचे खातीर मागता. तशेंच अर्गांतीम आमकां विचारलां सेविंग फ्रॉम एक्सिडेंट बाय अश्विन होसूर. अर्गांतीम विचारता डॉनी लविना रियोना कुटिनो, वियोला आनी वेनेसा कोरेया चेप्पू. कामान प्रमोशन मेळिल्ल्या खातीर लॉय पिंटो दुबाय, विक्टर विल्मा मेंडोन्सा गंगोळ्ळी. एंगेजमेंटा खातीर बिनुशा लोबो मँगलोर, जेन रेबेल्लो विजया टावर्स. तशेंच सुराशिर्वादा मेळिल्ल्या खातीर आशेल जामेल डिसोजा उडपी. प्रत्येक तेसवा खातीर आमी मागता. हांगासर आयिल्लीं विविध तेसवा आज आमी समर्पण करता आसतना विविध गरजां खातीर आमी मागता आसतना उडास काडटा. लिल्ली सिक्वेरा मुंबय तेसवा खातीर आमी मागता. देवदीन जाल्ल्यान उडास आमी काडटा. लुसी मोंतेरो चेप्पू, एडवर्ड रोजारियो बचपे, किरण आनी रॉक मचादो उद्यावरा, आलिस आनी लुईस फर्नांडीस उद्यावरा. बर्थ एनिवर्सरी ऑफ मेरी लॉरेन्स नोरोन्ना वसाय वेस्ट, रेल्मा मार्टिस UM कावल रोड, जोकिम रेबेल्लो पुत्तूर, एवरेस्ट मस्करेनस आनी डेल्फिन मँगलोर, मायकल पायस बारेबायल मँगलोर. फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी रेल्मा आनी मार्टिस बँगलोर. तशेंच स्टेफन मंतेरो सुरतकल हांचो आमी उडासकान तांचे खातीर ससनाचो विशय मागया. आनी आतां सुमयाचे बेसांव आमी जोडया.
हालेलुया हालेलुया ख्रिस्मोनान तो जीवन झाला आणि केरीस मोरा सोना हालेलुया हालेलुया ख्रिस्मोनान तो जीवन झाला आणि केरीस मोरा सोना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. मोगाचनो आज आमचो स्वामी जेजू ख्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणाची साक्षीदार जाल्ल्या आमी ताच्या एवकरेस्ताच्या मेजा भोंवती जमल्या. पुनर्जिवंत जेजू आमच्या जिविताचो बरवोसो हो संदेश आमकां आयचे वाचपां दितात. आमी बरवशाच्या वाटेन समकूंक तशेंच पुनर्जिवनपणाच्या बरवशांत सदांच वाडोवंक गरज आसली कृपा ह्या मिसा वेळार त्याच पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू लागीं आमी मागया. आमी खंयच्याय रितीनी नितळ ना, आत्मीक जावं या शारिरीक जावं या खंयच्याय रितीनी एकामेकांतावन आमी पयस गेल्या तांचे सर्व बोगसाणे मागोवन आमी सर्व सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पुदेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सडोवन हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बगें सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पथकां बोगसून आमकां ससनूच्या जिबिताक पावों. आमेन. सोमिया काकळूत सोमिया काकळूत ख्रिस्ता काकळूत ख्रिस्ता काकळूत सोमिया काकळूत सोमिया काकळूत महिमा देवाकू सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वपदवेदार देवा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकता. सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करता. आमची काकळूत तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थया. देवा आमच्या तारोका पवित्र स्नानावरवीं मनशाक नवो जल्म दिवन आमचे क्रिस्ती कुटुंब तूं वाडयता साय.
आनी पास्का परबेच्या संभ्रमांत आम्हा समेस्तांक तुझ्या जिवान अदीक बरताय. असो तुजो मोग तूं आमकां बाबरतान साकोंक दिताय. त्या बाबरता प्रमाणे चलोंक आनी तुजें दैवीक मोगाचें जिवीत आमचे भितर जतनायेन सांबाळूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससना. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो. जुदेव भावानो आनी जेरुजलेमाच्या निवास्यानो, म्हाका आयका आनी हांव आतां सांगतां त्या उतरांक चीत दिया. इस्रायलाच्या मनशानो, म्हज्या उतरांक कान दिया. नाजरतचो जेजू देवान पासांद करन तुमचे मदें धाडलोलो मनीस. हाका रुजवात जावन देवान ताचे मरिपात तुमचे मुखार केल्लीं तीं आसार्यां, विचित्र कार्यां आनी कुणां तुमीच जाणात. देवान आपले स्वंत कुशेन आनी येवजिल्ले मांडावळे प्रमाणे ताका तुमचे आदीन केल्ल्या वेळार तुमी ताका आणबोरत्या करना कुरसायलो आनी जिविशी मारलो. पूण देवान ताका मरणाच्या पासांतलो निवरावन जिवंत उठयला. कित्याक मोर्न ताका आपले मुठी भितर धਰਨ दवरूंक शकले ना. ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा, सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटस हांव केदींच आलसो ना. ह्या पासत म्हजें काळीज संतोसलां आनी म्हजी जीब उल्हासान गायता आनी म्हजी कुडी बरवश्यांत जियेतली. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सांडचो नाय आनी तुज्या विश्वासी साकराक कुसोवंक सोडचो नाय. जिविताचो वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिल्याय. तुजे समोर संतोशान तूं म्हाका दादोशी करतलोय. भावानो, आमच्या पुर्वज बापा दाविदा विशयांत इतलें हांवें तुमकां दृढ सांगेत. तो मोर्न पावलो आनी ताका निकेबिलो. ताचो पोंडू आज पर्यंत आमचे मदें आसा. तो एक प्रवादी जावन आसता आपले संततीचो एकलो आपल्या राज्यासनार बसतलो म्हणून देवान आपणाक परमणार केल्ली बसवणी तो जाण आसलो आनी ताका पाताळांत सांडलो ना आनी ताचे कुडीन कुसाडाय देखली ना म्हणून ताणें म्हणल्या उतरांनी क्रिस्ताच्या जिवंतपणा विशयांतलें सत ताणें पयलेंच परगट केलें. ह्याच जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला आनी आमी समेस्त त्या सताच्यो साक्षो. अशें देवाच्या उजव्याक ताका उंच उबारतस बसयल्ल्या पवित्र आत्मो बापा लागसो ताणें पयलो घेतलो आनी उपरांत आमचेर धाडलो. हेंच तें तुमी आतां आयकतात आनी पळयतात. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा म्हज्या, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सरेस्परा लागीं हांव म्हणटा, तूंच म्हजो धणी आनी म्हजें दायज आनी म्हजें पिवान पात्र. म्हजो जिनियसो पुडार तुज्याच हातांत आसा. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. म्हाका बूद सांगतल्या सरेस्पराक हांव दीन वाजतां. रातीचे पर्यान म्हजें अंतस्करण म्हाका तें उगडासा काडटा. सरेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हजे उजेशी आसा तर हांव केदींच आलसो ना. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो दादोसकायेन उमाळटा. म्हजी कूड लेगून सवस्कायेन जियेता. कित्याक तूं म्हाका पाताळांत सांडचो नाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ताक कुसाडाय देखूंक दिवचो नाय. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां.
तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सुख. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. दीस वो आयचो सुरेस्परान केल्लो संतोष उल्हास तर आमी पावया. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्परा तुझे उतर पावते बरे परगडचे खातीर म्हजे वोंट आनी काळीज नितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. त्यावेळी सुमयाच्या दुतान सांगिल्लें आयकून त्यो स्त्रियो अर्दे भियान अर्दे संतोषान म्हणल्या परी समाधी तावन शिसांक खबर दिवंक धांवां धांवी गेल्यो. तेदवां एकसपणे जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. तितल्यार त्यो लागीं सरल्यो आनी ताचे पांय धरून तांणी ताका नमस्कार केलो. तवळ जेजून तांकां सांगलें, भियेनाकात, वसा आनी म्हज्या भावांक गलिलियाक वचोंक सांगा, थंय ते म्हाका देखतेले. स्त्रियो गेल्लेस पाऱ्या घरा मदल्या थोडे शहराक गेले आनी घडुल्ल्यो सर्व संगती प्रधान याजकांक तांणी कळयल्यो. तवळ प्रधान याजक वचून मतबऱ्यांक मेळ्ळे आनी दोनी पंगडांनी संगता मेळोन एक मतलब केलो. शिपायांक तांणी बरो दुडू खावयलो आनी तांचे करना हे परी सांगयलें. राती आमी न्हिदोन आसल्या वेळार ताचे शीस आयले आनी ताची कूड सोर्यां व्हरून गेले आनी तांकां धैर्य दिवन ते म्हणाले, आनी ही खबर अधिपतीच्या कानांत पडत जाल्यार ताका आमी समजयता आनी तुमची भद्रती पळयता. शिपायांनी दुडू घेतलो आनी तांकां शिकोवन दिल्ल्या प्रमाणे केलें. अशी ही खाणी जुदेव लोकां मदें विस्तारली आनी आज पर्यंत ती तशीच चालू आसा. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जिवंत क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जेजूच्या जिवंतपणाक दोन थरांची प्रतिक्रिया आमकां पळोवंक मेळटा. जेजू जिवंत जाला म्हणलें जाणा जावन स्त्रियो संतोषान भरल्यो. तांच्या संतोषाक मीत मेर नासली. जेजू जिवंत जाला म्हणलें आयकून जुदेव मुखेली भियान घुसपड जाले. तांचे अन्यायाचें ह्या स्वार्थाचें योजन निर्फळ जालें. स्त्रियांनी दिल्ली साक्ष अमर जाली. पाऱ्याघरांची साक्ष मोरून गेली. कित्याक जुदेव समाजेंत स्त्रियाचे साक्षेक मोल दिनातले, तरी ती साक्ष स्वताची साक्ष तर अमर बाळटा. पडकेरी साक्ष
आळवून वेता. समाधीसरचे गेल्ल्या स्त्रियांनी जेजूचे जिवंतपण तांच्या काळजांत बगलें आनी तें तांणी कशें देखलें तेंच परगट केलें. पाऱ्यागरांनी दुबावाक वळख जावन काळजांत जाल्ल्या अनभोगा विरोध दोळ्यांनी देखिल्ल्या गणिता विरोध साक्ष दिली. आमी जेजूचें जिवंतपण पळोवंक ना. जेजू आमकां दिश्टीकय पडलो ना. आमी पळोवंक आमी भावार्थाच्या दृश्टेंत वर्तें देणें आमकां ताणें वदकसून दिलां. जेजूचो लक्षिल्ल्यान अनभोग जोडून त्या स्त्रियां बरी जेजूची खरी साक्ष जावन भावार्थांत आमी थीर जावन थोडो भावार्थ धैर्यान आमी केदाळा परगटूंक मुखार सरता. त्या दळा जेजूचें जिवंतपणाचो बरवसो आमच्या काळजांत तावन उब जाल्लो आमकां कळीत जाता. 2013 इस्वेंत पास्का फेस्ताच्या वेळी पाप फ्रांसिसान सांगिल्लें जेजूचें पुनर्जिवंतपण पंत्यापराच्या स्त्रियांनी फोंडाक दिल्ल्या भेटी सोवें सुरू जाता. जेजूच्या पोंडा लागीं तांकां मान अर्पूंक गेल्ल्या स्त्रियांक पळोवन फकत पळयिल्लें रितो फोंड आनी लोळुल्ली ती शिळा. जेजूचें पुनर्जिवंतपण आमकां सोमेस्तांक एक बरो संदेश दिता. तो जावन आसा मरण ह्या संवसारांत सोंपणी तरी पेल्या तडीक आमकां उगडचें एक उजवाडाचें दार. जेजूचें पुनर्जिवंतपण आमच्या जिवंतपणाचो बरवसो. त्याच पुनर्जिवंतपणाच्या बरवशांत आसली आमी सर्व भाव भयणी जिवंतपणाचो बरवसो आनी पातयेणी आमी एकामेका थंय वांटूंक मुखार वचोंक जाय. कशें त्या स्त्रियांनी पळयल्लें तांणी देखिल्लें तांणी वचोन ताच्याच भावांक कळीत केलें आनी पुनर्जिवंतपणाचो तो उजवाड हेरां थंय फांकोवंक तीं पावलीं. आमच्या जिवितांत साबार फावटी असलीं गडितां जातात आनी त्या गडितां मुखांतर पुनर्जिवंतपणाचो जेजूचो भावार्थ आमकां वांटून घेवंक आमकां आदार आनी कृपा मेळटा. तर मोगाळ भाव भयणीनो, उटया आमी त्या स्त्रियां परी आनी चलयां हेरांक पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो दिवंक, पुनर्जिवंतपणाची पातयेणी दिवंक आनी पुनर्जिवंतपणाचो मोग एकामेकाक वांटूंक. तुवें दिल्ल्या देण्यांनी सोम्या हरसिता, वेंचना रंगाळ उतरांनी तुका वर्णिता. संतोष भरीत काळजान ही काणी कांदिता, उल्हास भरीत गितांनी ओपून ती दिता. घे सोमिया मोगान तुगे, आमी दिवची काणी तुगे. आशीर्वाद गंध येन तुगे, तिचे सवे आमकांच तुगे. घे सोमिया मोगान तुगे, कधी मस्त आशीर्वाद गंध येन तुगे, तिचे सवे आमकांच तुगे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या देवा, पवित्र स्नानान तुजीं भुरगीं जावन तुका आमचो बाप म्हणून वळखोंद आनी मोगान पसारूंक आमी पावल्या. अशें आमचें जिवीत वर्त्या सवयेचें जालां, तर त्या देण्या खातीर तुका दिन वासून आमी हें बलिदान ओपून दिता. तें तूं दयेन मानून घे
आनी तुका आमच्या मोगाळ बापा तुज्या ससनाच्या सुखाक बगोवंक आमकां फावो कर हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया. तिसरेच प्रार्थना भारतां सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखणूंक फावो हो कायदो नितीसो आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखण निवर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो दुलोब निराप्रदी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवंत जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं सर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवा उसगी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय उसगी तुका जय जय उसगी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक दारुणी देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून मोडलो तो आपल्या सेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सेसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनीक खरराचें हें रगात पत्कांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा करात. बाबर तसो गुट पर गठुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्याने तोलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो मी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिबीत असो उंडो आनी सर्वनाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमी समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रथमेचेर विस्तारलेलो तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रेतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टकथेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरिये देवाचे माया सांगती भगेवन धर्मता आनी सर्व काळी तुका मन वल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणूया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं
तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया खुनिया जिवितांत सबच आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान त्रेकतेल्यान आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. त्याच वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरनुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिने कोटान सांबाळ. तूं जियेताय रास करताय ससनाच्या ससनाक. सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. माया मोगसनी कोडजगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. मोगाच्या न्हू ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. सोमिया तुका हांव वतयता, तुज्या येण्याक दादोस जाता. सोमिया म्हज्या तुये काळजान म्हज्या जिये सांगा तुजो हांव आशेता. प्रार्थया. देवा आमच्या भोवमोगाळ बापा, जेजूच्या पास्का वरवीं तुज्या जिवान तुवें आमकां भरलाय आनी पास्काच्या सडवणेच्या मार्गार तुवें आमकां घेतलाय. ह्या मार्गार तुज्या मोगाची देणी दिसान दीस चड आमकां फावो जावं. ताच्या आदारान तुवें आमकां दिल्लें नवें जिवीत आमच्या काळजांनी वाडोवं असो, आनी जेजू बराबर ससनाच्या पास्काच्या उतरां वरत्या संतोशाक आमी पावूं. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोबे आसो, आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्तच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्गाचेर आनी उल्हास पाव. हालेलुया हालेलुया. सर्गाचेर आनी उल्हास पाव. हालेलुया. कित्या जाका तूं वोवंक फावो जाली. हालेलुया. कित्या जाका तूं वोवंक फावो जाली. हालेलुया. सर्गाचेर आनी उल्हास पाव.